मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशी आहे सगळी? सजमतान सगळी बरी आहे मग. आणि व्लॉग हांवें स्टार्ट केला सकाळ फुडें. अशी म्हणपा लागलें जायत तेंप जालो कांय व्हिडिओ केलो ना मग हांवें जेवणा वयल्यान. आनी आयज आमकां करपा लागलीं ग्रिल सँडवीच वेज. सो ते म्हणपा लागलीं ती दाखय मग. सो ती करपा आहली बट चोवपाक गेल्यार बटर ना. सो फ्लॉसी हाडूंक गेला बटर. आणि तेतो म्हणल्या पासून हांव म्हगेली चटणी रेडी करता आनी तुमकडे शेअर करता. ओके. आनी जी कोण आमगे चॅनला न्यू आहाय ती प्लीज लायक शेअर आनी सबस्क्रायब कराय. ओके. सो आतां करुया स्टार्ट हे चटणी करपाक ग्रीन. आनी मागीर करया आमगेली वेज सँडवीच. ओके, वेज ग्रिल सँडवीच. सो आतां आमी स्टार्ट करुया चटणी करपाक ग्रीन. हांवें एक मुठभर अशी कोरिएंडर घेयला. आणि 5 हांवें गार्लीक घेयले पॉट्स. तुमकां जाय तितून तुमी मीठ घालपा जाता. थोडेंशें मीठ घालता, तुमगे टेस्टा प्रमाणे मीठ घालाय. आनी हो ना हांवें मसालो हाडलो. हेची पॅकेट हांवें उडयलें वयलें फ्लॉसीन उडयलें. कित्याक हो सँडवीच मसाला म्हूण येता शानाचो, तो हाडलो हांवें. हो बरो येता मसाला, शॉपांचेर मेळटलो सँडवीच मसाला. सो तो 1 टीस्पून हेचो घालपाचो. आनी थोडीशी करी लिव्स ती घालपाची. आनी हांव तितून एक ब्रेड घालता. हो ब्रेड कित्याक हो घायल्यान तें बायंडींग बरें जाता तेजेर. तितली उदक असो हें जाय न्ही. आनी थोडेंशें उदक घालपाचें. आनी आतां ग्रायंड करून घेता. आनी अजून मुगेलो मसालो ग्रायंड करून जालो म्हणल्यार जालो ना अजून. सो चड हालोन तो आतां हांव 3 मिरसांग घाल तितून आनी त्यो ग्रायंड करून घेता. मातशें तीख करपाचो कित्याक आतां ब्रेडा लायता न्हू. सो आनी मातशें ग्रायंड करून घेता. मुगे चटणी जाली रेडी. सो हांव ती दुसरी काश्यां काडून घेता. उदक बी कांय घालपा ना तितून. आनी मुगे चटणी जाली रेडी. सो आतां मुगे उरतो प्रोसेस करता. आनी हे आतां हांवें 3 बटाट घेयल्ले, बॉयल केलाय आनी मॅश केलाय ते. सो तितून हांव घालता कांदो. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यांनी मागीर वयल्यान पासून घालूंक जाता. हांव सद्या मिक्स करून घेता हितून. बारीक चॉप करून घेयला. आनी तितून हांव घालता 1 टीस्पून मसाला, सँडवीच मसाला. टेस्ट करून चोवपाचो हांव केस लागता. आनी जाय जाल्यार घालपाचो तितून. आनी मीठ बी चॅक करपाचें. मीठ घायलो हांवें बॉयल करता तेन्ना. सो हांव चॅक करता. आतां हांव मिक्स करून घेता मातशें. आनी आतां हें मिक्स करून घेयलें. मिक्स करून जालें मुगेलें. आतां आमगे नेक्स्ट स्टेप करुया. जाय बटर आनी ब्रेड. सो आतां ब्रेडा ना बटर लायन घेया वयल्यान. बटर मेन जाय तेका. सो तेका लागून फ्लॉसी धाडलो हांवें. बटर ना म्हाका बाल मारपाक. सो आतां बटर लायन जालें ना चटणी लायन घेया ब्रेडाक. आनी आतां आमी तेका वयल्यान लाया स्टफींग आमगेलें केलो तें पोटेटोचें.
तेजे वयल्यान हो ब्रेड घालपाचो आतां आनी आतां परतून एका बटर लावपाचो बटर आनी मागीर तेच्यातल्यान परतून चटणी लावपाची आनी आतां तेजे वयल्यान घालपाचें टमाट स्लायसीस करून मान घेयलो हांवें टमाटाचे ते घालया आनी तेचो क्युकंबराचे स्लायसीस मारलेले ते घालून घेता वयल्यान सो स्लायसीस घालून जातरी तो मसाला आला न्हू सँडवीच मसाला सो तो घालून घेया स्प्रिंकल करपाचो मातसो वयल्यान टेस्ट बरो येता हो घायल्यार जाण चाट मसाला घालताय बट म्हाका चाट मसाल्याच्या करून हो बरो लागता खावपाक हो डिफरंट टेस्ट असो हेज्या मसाल्याचो सँडवीच मसाला ओके आनी तेजे वयल्यान आतां घालपाची चीज सो हांवें चीज घेयला क्राफ्ट सो तुमकां मोझरेला आहा जाल्यार मोझरेलाय घालपाक तेंच्यांनी सो हांव क्राफ्ट चीज यूज करता तेमकां आहलो सो हांवें ही चीज काडून गेला सो हांवें कट केली ती डब्यां आहली ती सो ती ग्रेट करता तेजे वयल्यान तुमकां मोझरेला आहा जाल्यार मोझरेला यूज करय कोणा चीज लायक ना तेम चीज घायना जाल्यार जाता मोझरेला कितें जाता बरी हातान बरी वण येता सो ती बरी जाता आतां तेजे वयल्यान आनी एक ब्रेड स्लायस सो तेकाय बटर लाया आनी सेम सँडवीच लाव बटर लायन जातरी मागीर परतून चटणी सेम प्रोसिजर तो म्हणचे तुम कोण हात तेन्ना आपूण दोन बी हात म्हणचे बट एकू आयल्यार तुम मागीर फूल जाताय तशें करून फ्लॉसी हांवें फर्स्ट टायम कोण दिली तेन्ना फ्लॉसी आपणा दोन जाय फ्लॉसी मागीर म्हणपा आपणा एकू खावपा येना मग आपणा कडेन जाली सँडवीच आतां जालें ना अजून पासून लास्ट प्रोसेस उरला तेजो ओके सो तो करया आतां आनी आतां कायल गेला ही तुमकां बेस्ट नॉर्मल कायल आहा जाल्यार नॉर्मल घेवपा आतां ही गेल्यार मातशें बरें ग्रील केल्ल्या भशेन हें जाता तेजी डिजायन असो सो तें तितून घायला बटर मातशें बटर लायन घेवपाचो बरी तापयली ती पयली हांवें बरी गरम आसूंक जाय कायल तेजे वयल्यान आतां सँडवीच केलो ती आनी तेजे वयल्यान हांव मातशें प्रेशर घालता आतां हातीचेर सो तुमकां थाली बी आहल्या घराको थाली आसता न्हू सो ती घेवन मातशें कराय प्रेशर घालय सो तो मातशें हें पंदा ग्रील जाता बरो जायना तालो तेजे ते लायनी आहाय न्हू कायलीक ते बरें लागून येताय सो आतां मागीर तेशान प्रेस करून जाली सो आतां दुसरी वतान गुणाय पत्ती कोता पण हांव पयलीं ना बटर लायन घेता हेशान आनी आतां हांव पत्तीता दुसरी वतान सो ह्यावूय वतान सेम परतून प्रेस करपाचें मातशें थाली ना म्हाका मातशें गरम लागपा लागली सो हांव कुडकी घेयला मातसो गरम जाला थाली तुमचो हे ह्यावूय वतान जाली सो आतां आमी काडया आनी आतां हांव कट करता
चय बरी जाला आनी तुमच्यान ती चटणी बरा खावपाक जाता नाजाल्यार तुमकां टोमॅटो केचप आयले ते तेजे बऱ्या खावपाक जाता ओके सो तुम्ही ट्राय करा आनी हाय बरी लागता खावपाक आनी फ्लॉसी उरलाय त्यो फ्लॉसी करता म्हणजे हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली कशें आहाय तुमी सगळीं समज तुमी सगळीं बरी आहाय म्हूण आयज वॉल्टान स्टार्ट केला आनी म्हाका बटर हाडून धाडला हय सँडवीच कर म्हाका सांगता आनी हांवें म्हणलें सँडवीच करपाक बटर आहा काय म्हळ्यार बटर ना हय काडून चोवपाक आसलो आपल्या खंय तो पावना खंय ह्या दोळसो बटर दवर आनी सँडविचार लाय खंय तो पावता एक सँडवीच कर खंय आपणा हेच महाग आनी म्हाका आतां वचपाक उगो जाता दोतोरा गे आनी फ्लॉसी आतां हॉस्पिटलांत वचूं जाय ताका एपॉयंटमेंट आहा चाव बी कांय केलें ना आनी तें शेक कर म्हणटालें शेक म्हणल्यार बेश्ट तो मँगो पल्प हाडलो तेजो करपाचो सो तो करता मिक्सरान बी मारपाक तो बेश्टो हिरोवपाचो आयडिया तोय दाखयता तुमकां ओके आनी फ्लॉसी हांवें पाका करून खाता हेंचे केस जालाय गो भोज जालाय बोज जाला हें तोंडाक बी लायन गेलें हेंचें काडलें बी मी सो म्हाका उगो जाता म्हण हांवें हिंगा ब्रावन कोन दिता म्हूण सांग तांकां आनी हांव वयता म्हूण सांगलें हयत म्हणल्यार आपणा पावोवपा पडटा खंय म्हाका सांगता हांवें सांग ताका हांवें म्हळ्यार बसीर वच म्हणून आसलें बटर हाडून धाडलो बटर हाडपाक गेल्यार खंय आपणा पावोवपा पडटलें हें म्हळ्यार बरें पावयन येता म्हणून सांगलें ओके सो आतां हांव करता शेक सो तो करया चाव करून आयज ओके चाय आनी रेस्ट आं तूं कितें करता आं इस्कायल्यान उलयता तेंचे कडेन ती कितें करता हाय फॅमिली केलें तुवें चॉकलेट बिस्कीट न्हू गो ती यू लायक इट बरें लागता धांवलो ओके सो आतां करता शेक आनी आतां करया आमी शेक आनी हेचो हें पल्प हाडलो आयलें हांवें केसर जायत भाशेन मेळटाय ती आल्फोन्सो आनी कितें सो हांवें केसर हाडला हेंचें अशें करून आसता आंबी बी मेळनाय तेन्ना हांव हें चण पिता चड अशें सो लस्सी बी कोण पिता हांव हेजी लस्सी बी बरी जाता केल्यार सारकें घायला तें मागीर उरल्या मागीर तडतडें करून बरें लागना सारकें घालता हांव आनी तेतून आतां घालपाचें दूद घालून मातशें मिक्स करून घेया तेतून हांव थोडे आयस घालता सो आयस घायल्यार मातशें थंड पिल्यार बरें लागतें मातशें बरें मिक्स करून घेया दाट जाला सो आनी दूद घालता तितून साखर बी कांय घालूं नाका तुका व्हड आसता तें सारकें आनी जालो रेडी ओके सो तुमकां आनी मातशें पातळ बी जाय जाल्यार तुमच्यांनी दूद घालपाक जाता आनी उदक घायनाका उदक घायल्यार बरें लागना आनी आमगेलें जालें सगळें रेडी आतां आमी पिताय चाव म्हळ्यार चाव ना मिल्कशेक आनी ती बसला हेंचय दाखयता सदां चाव चाव म्हणटा तोंडाक सदां चाव येता आतां चायेत मांडये रेस्ट खायना गो तेणें खायलो पूण आतां बेश्टें शेक पिवपा बसलें तें हय हांव यम्मी तो आनी सोडना चोय भोज जाला बजां कांय ना तितून मिक्स केलें तें तितलें हिना सँडवीच ना एक खायला पोट भोगता सो फर्स्ट टायम केलें तेन्ना हांवें ताका सांगता एक पावत रे म्हूण चल जाल्यार म्हज्यान हाफू हांव खायलाय हाफ हांवूंक जालें ना मागीर इवनींग खायल्लो ओके आनी वॉल्सरा तितली बरी लागली ना खंय आनी वॉल्सरा लायक जालें ना वॉल्सरा बिस्कीट खायला तेका चटणी तीख लागली खंय चटणी मातशी तीख आसूं जाय ती सामको ओके ती व्हडल्या त्या भुरग्यांक लायक जावपा ना तितली तांकां जाल्यार विदावट चटणी करपाची आनी हो चोय हो कितको हात रे काय पिता कित करता हां
कित करतो पिता काय खाता ओके सो हांव करता ब्रेकफास्ट सो मागीर ताका पावोवपा वचून वयतलो सी सो मागीर लेट जातलो ताका लागून बेगीन केलें जाल्यार 10 10:30 अपॉयंटमेंट ताका ओके सो मागीर मेळटा आनी आमी भायर सरलें ते म्हाका पावोवपा भायर सरलें स्कायलन हा आनी मुखार वॉल्स्टर आनी वॉल्ट चलयता गाडी ओके सो मुगे आहलो 10:30 एक्चुली मुगे हाल आहलो सो तेमी आयज दिल म्हाका 10:30 हाल आहलो तो म्हाका 1:30 आहलोलो आनी बटेर हाडून वयता म्हूण सांगलो म्हूण म्हाका पावोवपा येयला ना जावं बसीचेर वयता आहलें आनी आमगे हिंग बस स्टॉप बंद आहाय सकाळ लागलो ताका म्हाका पावयतो रे म्हूण ना म्हूण सांगता तो एक बेजार येता घराक आसल्यार भायर सरो घेवन वयता तेन्ना मातशें मूड उरोंक जाय तेगेलो ओके सो हांव मागीर मेळटा तुमकां आनी न्हू मुगे सगळें जालें थिंग म्हाका शूट करूंक कांय मेळों नासलें सो आतां हांव वयता घरा सो घर म्हणल्यार वयता बसीचेरूच सो रिपोर्ट ओके आहा म्हणल्यार बट तेम सांगल्यार GP अपॉयंटमेंट घे म्हूण सांगलें थोडे टेस्ट आहाय म्हूण सांगलें करपाचे सो थिंगसान कोर म्हूण सांगलें मागीर ते थिंग धाडटो म्हूण सांगलां जाल्यार हांवें बसीन बसून आहा सो बसी 282 बसून आहा घरा सो ते म्हाका पावोवन गेलोले आतां वयता बसीचेर घरा आनी हांव चलोन वयता ना कितें दाखयता हा दाखयता म्हणल्यार आमगे घरांतल्यान हांवें तुमकां तो रूख दाखयलो न्हू तो हिंग बरो आहा फुल्लोलो अशें बरी सकल आहाय तेजी फुलां थंय हात लावपा मेळटाय आनी न्हू हांवें वॉल्टराक फोन केल्लो मुगे जालें म्हूण आनी हांव बसीचेर येता म्हूण कित्याक तो म्हणपा लागलो कितल्यां जाता तें चोय म्हूण आपूण व्हरों येतो म्हूण बाप किसांक जाणटू स्कायले न्हू मामा यू नॉट लव्स मी खंय आपणा सोड गेलो म्हूण तो वयता थंय जाता तो वयता काय म्हूण हांवें म्हळ्यार हॉस्पिटलांत वयता म्हूण सो नो म्हूण सांगता तो आय वॉन्ट मामा यू म्हणटालो आनी तांकांच घरा पावतरी तरी सांगपा लागलो मामा नॉट लव्स मी मामा नॉट मिस मी म्हूण सो हांव होडो येयलो न्हू येयलें आनी बाबाक खावयलें बीन आनी होडो तेशें दोन गेल्लें वॉल्टान अर्दें क्लीन केल्लें आनी हांवें मागीर थोडेंशें क्लीन केलें आनी आयज म्हाका रांदपा नासलो म्हणल्यार वॉल्टा खबर आसलोलें आयज हांव दोतोरागेर वचपा आहा म्हूण सो तेन्ना काटलेशीं हें आहाय चोय काटलेशी स्टफींग तेन्ना सो राती कोन्न दवरलो तेणें सो मुगे काटलेशी रेसिपीनी पयलें विडियो शेअर केलो हा ओके सो फकत मिक्स करपा आसलोलें तितून मुगेलें फकत भाजपाचें आसलोलें रवलां सो तेणें थिंगसोन येतलें कितल्यान जातलो बीन खबर नासलो न्हू अपॉयंटमेंटू सो तेका लागोन तेणें राती कोन्न दवरलें आनी आतां हांवें म्हूण तूं शीत केलां आनी कोडी मुगे आहा कालची ग्रीन ती केलो आहलो न्हू रेड स्नेपराची तामशाची सो ती हें सगळें कोत्ता आनी हांव भाजून बीन घेता कित्याक टायमूय बीन जाय येयलो सो तेका स्कायलना न्हिदोवं म्हूण गेलोलें बेगीन उठलो न्हू तो आनी हांवूय बीन आयज बेगीन उठलोलें वचों जाय म्हूण तेका लागून न्हिदोवंक गेल्यार न्हिदोकू ना आतां म्हणलें बेगीन लावयतलें आनी न्हिदयतो म्हूण ताका हच आहा चोय लायटीचें कितकोन वॉल्स्टर आहा तेजे बरें ओके सो हांव रेडी करून घेता आनी मागीर मेळटा तुमकां आनी हेचो हांवें भाजपाक आयलें आनी भाजून जालें म्हणटरी हांव जेवपा वयतलें सो हांव म्हाका जाय तितल्यो भाजतलें आनी उरलाय तो मागीर हांव सांजे भाजता ओके सगळें हांव भाजून घेता आनी मागीर जेयता तो मेळटा तुमकां सो मुगे जालें सगळें आनी आमी जेवण बीन घेवन येयलीं आनी आनी तेगे एक जोक सांग तुमकां
सो तेगे ना कितें आतां खावपा बीन दिता न्हू म्हणजे बिस्कीट बीन खायनाक म्हणलें न्हू वोसोन तेगे लिपोवन दवरपा प्लेस दाखय तुमकां खंय ती लिटल हार्ट बिस्कीट हाडलोली क्वॉलिटी पूण आसन ती सो तो आणींग दवरलो हा आतां ना हेच पोंदा वयता आनी ओपन कोन्न ते बसोन खाता आतांट्या later on so आता मी जेयते ऑल्स्टर लागलो जेवपाक आणि कटलिश हाबरी जाल मग हाबरी कटलिश चल न्ही तेका यो रे यो ओके आता जेयता आनी मागीर मेळटा तुमकां चोयता इवनिंग कितें करपा आहा जाल्यार कितें कोत्रे तें इवनिंग आयज ना आतां आनी दोन उठला सो तो म्हाका पावोवन येयला आनी बाबाक तुमकां सांगलो न्हू बाबा न्हिदोवपा हें केलो म्हणून बाबान ताका न्हीद गायली आनी तो एशेन हेळटाय न्हिदलो आतां उठला एट प्लसीन कितें केलां आतां कटलेची मिक्सिंग आयकोन दवरलें राती सो करपाचें आहलें तेका फक्त विनेगर आनी तांती घालपाक तेंच केलें तेणें गो आनी केलें म्हणून आनी सांगलें हांव वयतरी मातशें आयडोळ आसलो ती मातशी धुय बी ना म्हूण आयज केलें ना हांवें मागीर हांवें केलां क्लीन सगलें ओके सो तेका बाबाकूय बीन येदें लावयता आनी मागीर मेळटा तुमकां चोयता सांजेर कितें बीन दाखोवपा आहा जाल्यार आनी हांव आत हाडलो न्हू तें खावपा बसलें पिकन हेजो फुटपा येयला क्रॅक येयले क्रॅक स्टायलान हायना पळय दिला तेका चोयता हात जाल्या You didn't like? He said I didn't. Are तेचे Try one. येते Little. तेच के नाही डू वांट wait He doesn't like it. He spitted it. ना It's no big now. हाँ It's no big now. बरे गॉड It's no big now. वॉचरा लाईक वॉचरा केन्ना आयला ना This is my first time trying it. पयर फर्स्ट टाइम दिला तेका दिस इज द This is the second time I'm eating हाँ it. बरे गॉड हा Oops. कशी आहे दंडीत आहे तो ने And there's also bee inside. बी हम हाताय ओके And Maggie made that. आनी ओडो आमी जेन जाल म्हणटरी गेली न्हिदो कित्या ओडो सकाळ फुडें स्कायला न्हिदो नासलो न्हू सो तेका हांव घेन ना न्हिदो घेवन गेलें आनी आतां हांवें केला च्याये तयार करचे पयलीं तुमकां हांव कितें सांगता सकाळ फुडें एक व्हडलो जोक जालो राती प्लॅन केलोलो आमी ब्रेकफास्ट कितको करपाचो सो व्हडले म्हणपा आपूण सँडवीच करतलो बीन म्हूण चाव करची न्हू म्हूण सांगलो न्हू तेणें सो इनग्रिडियंट आसलोले गडबड जाली सगळी मागीर गडबडे घालूंक नाय सो दाखयता केसो गडबड जालें तें आनी आहले तो क्लासिके दोतोरागेर वचपाची हय सान हांवें उरलो तो बॉटलीन घालून दवरलो आनी गडबड म्हणल्यार राती जेलीबीन केलोली तितून घान सारकें मस्त करून पितो म्हूण हेचें उगडास ना हेचें जेली आतां तेला आनी हेचें वॉल्टा ग्लास आतां रेडी करता जेली गायलाय कित्याक सकाळ फुडें घालूंक ना आतां इवनींग ग्लास रेडी करता इवनिंग कोण दिया म्हणलें तांकां उरलोचो थोडोसो लांडी भर केल्लो पिल ती आनी त्यो बियो आहाय त्यो घालता फालुडाक बी घालता हेच्यो त्यो हें करून दवरलो हाय आनी हांवें तेशें मगे ना सायडीन च्याये केलोलें रेडी हेचो हांवें च्याये रेडी केल्लें सो हें ना वॉल्टान ना बेल हाडलोली सो ताणें बेल हाडलोली केन्ना गेले ते विका दिसता म्हाका सो कोरया मसाला आनी आख्खें पॅकेट फोडलां आनी हाड्या मिक्स कोरया म्हणपा हांवें म्हळ्यार ती चड जाता न्हू रे म्हणलें
आनी पयल्या पयलीं पॅकेट काडून भायर मारला मागीर तें हांवें तें डोब्यांक दवरलें हांवें मागीर ती पिड्यार जाता म्हूण कोरया म्हणलें. सो हिंगे अशें करून शेव येताय त्यो चिरमुल्यो अशें करून हांवें तितून घायला कांदो आनी क्युकुंबर घायला. टोमाट नासलोलें मुकोडे सो तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान टोमाटूय घालपा जाता आनी कोरिएंडर घायला आनी न्हू मुको चंय चटणी आसलोली चंय आनी चटणी डेट्स आनी आमसाणीची हाजूरांनी आनी हेचो ही आसलोली ती कसली ती आमसाणी उदो तें चंय आमचाणी उदक आमचाणीची चटणी ती हय बट ती चड हें आहा ती दाट. सो हांवें तितून येदोसो लिंबू पिण घायला. ओके सो हांवें मिक्स करता आनी हांवें चाव कोन्न दवरलोली आनी चाव पिता एक उगडास येयलो सोंपोन पडलो काय म्हाका खबर ना. हांवें रेडी करता. त्यो कोकोनट जेली आसताय न्हू त्योय बऱ्यो त्यो रेडीमेड मेळटाय त्योय बऱ्यो लागताय. सो सकाळीं आतां वचय आतां पिया जेली बी घालून आनी हांवें बारीक जातली. हय प्लस ही बारीक जाता हय आतां सद्या थोडो करपा तेंकां. हांव मिगे करून घेता मिक्स सगलें दाखयता तुमकां. हेचे मिगेर जाली रेडी वॉल्टे घेता चड तीक घेता तीक आसता बरी. लास्ट टायम बरी तीक आसली मागीर तें डेट्सां चटणी ती बरी घालूंक पडटा. ही मातशें घालता जाल्यार मातशें गोड जाता. आनी आमी च्या पिता येता सांगले तीक जाय जाल्यार तीक आहा. सो मागीर आनी हें घालून घेता. लास्ट टायम हाडलो तेन्ना दुसरी भाशा हाडली ती बरी हाडली ही चड तीक आहा. सो लास्ट टायम आनी एक पाटी हाडलो न्हू ते दोन हाडलो ती ना तितून सगलें आसलोलें हें बीन कितें तें चटणी पॅकेट बीन आसलोली. सो हितून कांय नासलो हितून फकत तो हेंच मेळ्ळा शेवू येयला तो चिरमुल्यांचो. ओके सो आतां आमी पिताय चाव आनी हांव मगे व्हिडियो हिंगा एंड कोत्ता. तुमकां तो सपोज आयज मगे व्हिडियो लायक जात जाल्यार आनी वॉल्टान केलोली ग्रील सँडवीच केस जालाय त्यो कमेंट करपा विसरो नाका आनी तुमी ट्राय करून चोय बरो जाताय आनी बरो लागता खावपाकूय बीन. आनी हय मगे सपोज तुमकां तो मगे व्हिडियो लायक जात जाल्यार प्लीज लायक शेअर एंड सब्सक्राइब. Till then, take care. Bye bye. See you in my next video. Bye. Mogasdi.